बरोबर आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर बाबूश मोन्सेरात आसा, आमचे रेव्हेन्यू सेक्रेटरी संदीप जेकेस आसा. ओके, आयच्या कॅबिनेट डिसिजन्स प्रपोजल फॉर सेटिंग ऑफ द योगा एंड वेलनेस नॅचरोपॅथी सेंटर एट साळावलेम हाका कॅबिनेट एप्रुवल दिवपाचें आशिल्लें. ग्रँट इन एक्स पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल फॉर द आमचो गव्हर्मेंट ऑफिसर 6 म्हयन्याचे 2 जाणांक आशिल्ले. ओके, श्री संतोष नाईक. Next is proposal for the grant approval of the expenditure sanction of the 11 crores for the wellness forever. Amendment to the Goa Private University. हाका एक बारीकसो अमेंडमेंट हाडला आमी. ओके, क्रिएशन ओके homestay bed and breakfast scheme, creation of the additional post in GPSC, आणि वन अमेंडमेंट टू द गोवा पंचायत राज रूल एक तांच्यांनी मिटिंग्स कितल्यो घेवच्यो कश्यो घेवच्यो ह्या विशयाचेर. ओके, आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान मेन विशय आमी काही सर्क्युलर्स जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंटाच्या वतीन ते रिलीज करता, आनी त्या सर्क्युलरांच्या वतीन तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांतल्या सगळ्या घरांच्या विशयीचो एक कन्फ्युजन क्रिएट आसा. ती लिगल काय इल्लिगल, जे गांवांत आसलेलीं घरां हें कन्फ्युजन आसा. तेज्या खातीर सरकाराच्या वतीन आमी एक 3 सर्क्युलर इश्यू करता. एक सर्क्युलर पयलो जो आमी इश्यू करता हो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी इश्यू करता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या वतीन इश्यू करता आसतना द सर्वे रिकॉर्ड ऑफ सच सर्वे होल्डिंग्स either first survey plan prepared under the provisional of the Goa Land and Revenue Code 1968 around the period between 1970 to 72 show the existing of the structure on the said land, and the total area of the survey holding does not exceed 1,000 square meter, and the existing structure as shown in the survey map covers at least 25% of the total area of the said plot. Okay, हाज्या खातीर आमी स्पेशली आमी म्हणटा हातूंतल्यान the deputy collector and sub-divisional office may examine the relevant records including form 1 and 14, form D and a survey plan prepared under the Goa Land Revenue Code 1968, and if required may consult the director of settlement and land records. Upon such examination, if claims is found to be in order, may issue the certificate in a prescribed form number 2 upon the payment of rupees 1,000. Okay, all such applications shall be disposed by the deputy collector office and sub-divisional office within the period of 7 days. Okay, हे सर्क्युलर आमी क्लियर कट ताजो परफॉर्माय दिता, लोकांनी एप्लाय कशें करपाचें तें, आनी डेप्युटी कलेक्टर्स जे आसा पळय न्ही हे सर्टिफिकेट कशें इश्यू करतले तेंय सांगता. डेप्युटी कलेक्टर विल इश्यू रिक्वेस्ट फॉर द सर्टिफिकेशन ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर फॉर द proposed exemption of the fresh conversion. This is an application form, and office of the deputy collector of the sub-divisional office issue करतलो. This is to certify that the structure existing in survey number, PT sheets number, subdivision, Chalta number, village, taluka, admiring area of the duly reflected in the record of the right 1 and 14 and form D, and the original survey plan prepared under the provision of the Goa Daman and Diu Land Revenue Code 1968 during the period of 1970 to 72 thereafter. Based on the verification of the above record, it is hereby certified that the said structure form the part of the settled land, and the area covered by the said structure does not require a fresh conversion sanad under the provision of the Goa Land Revenue Code 1968 for the purpose of reconstruction. ही सर्टिफिकेट जी आसा, जोण आपल्या 72च्या पयलींचें घर आसा ताणें एप्लाय करून ही सर्टिफिकेट घेवची, आनी तो फ्रेश न्यू कन्स्ट्रक्शनाक वयता आसतना ताका वेगळी कन्वर्जन सनद घेवची पडची ना. ताका डेप्युटी कलेक्टरान इश्यू केल्ली ही सर्टिफिकेट इट इटसेल्फ वर्क एज कन्वर्जन सनद. दीस इज वन. आतां हेच सर्क्युलराक धरून आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपालिटी ही 2 सर्क्युलर इश्यू करता. ओके, डायरेक्टर ऑफ पंचायत जे इश्यू करता स्ट्रक्चर एक्झिस्टिंग ऑन द रेव्हेन्यू सर्वे प्लॅन ऑफ द लँड होल्डिंग इन द रुरल लोकल बॉडीज. ओके, त्या सर्वे प्लॅनाचेर हातूंतल्यान
ओके सेम वे परत द सर्वे रिकॉर्ड ऑफ 1972 तो धरून आमी हांगासर म्हणटा आसतना द विलेज पंचायत secretary on the receipt of the application upon verification of the document issue the certificate in the prescribed form by on the payment of ₹1000. आता तो prescribed form आहा पळय न्ही that form itself says same way whether जे हांवें टोटल वाचलां ते सगळें त्याच पद्दतीत आसा हांगासर I hereby certifying विलेज पंचायत ताका सर्टिफाय इश्यू करतलो ओके बेस्ड ऑन सेम थिंग दिस टायप ऑफ सर्टिफिकेट वील बी देर त्याच पद्दतीची सर्टिफिकेट्स आसतली तितून तो म्हणटलो बेस्ड ऑन द व्हेरिफिकेशन ऑफ द अबाव रिकॉर्ड अँड सर्टिफिकेट इश्यूड बाय द डेप्युटी कलेक्टर अँड सब डिव्हिजनल ऑफिसर it is hereby certified that the said structure is an existing legal structure and is also assessed for the house tax. हे स्ट्रक्चर हे लीगल स्ट्रक्चर आसा ही ताका तो सर्टिफिकेट दितलो म्हणजे 72च्या पयलींचें घर ज्याचे ज्या जागेत आसा सर्वे रिकॉर्डाचेर लागलेले आसा आनी घर नंबर ताका म्हाजें घर म्हाज्या नांवाचेर रिकॉर्डेड जर आसत जाल्यार ताका हें घर लीगल घर म्हणून सर्टिफिकेट मेळटलें इधर ते रेजिडेन्शियल हाऊस किंवा ते कमर्शियल स्ट्रक्चर हे जरी असले जाल्यार ताका ते लीगल म्हणून ही पयली फावटी सर्टिफिकेट इश्यू जातली आयज पर्यंत हाऊस टॅक्साच्या शिवाय ताच्या कडेन वेगळी कसलीच डॉक्युमेंट नासले द सेम थिंग सर्क्युलर इज इश्यूइंग बाय द डायरेक्टर ऑफ द म्युनिसिपल एरिया आनी हांगासर म्युनिसिपल एरियेत सुद्दां DMA म्हणजे CO ऑफ पर्टिक्युलर म्युनिसिपालिटी वील से द सेम थिंग ओके ताणें जे आसा पळय न्ही based on the verification of the above document, the certificate and issued by the deputy collector hereby, the structure existing is a legal structure and it is assessed for. ही certificate प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचो CO जो आहा पळय न्ही तो इश्यू करतलो आमी लोकांक इतके इजी करून दिल्ले आसा की तांच्यांनी प्रिस्क्रायब फॉर्मान एप्लिकेशन सुद्दां कशें दिवपाचें ओके हेंय थारयलां डेप्युटी कलेक्टराक कशें दिवपाचें CO कशें दिवपाचें आनी पंचायत सेक्रेटरीक कशें दिवपाचें म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की गोंय राज्यांत पयलेच फावटी अशा पद्दतीत आमी म्हणजे इट इज बेस्ड ऑन द नोटिफिकेशन इश्यूड अर्लियर ओके आमी क्लॅरिफिकेशन्स इश्यू करता की गांवांतले 72च्या पयलींचे जे घर जे इररिस्पेक्टीव ऑफ द हूज लँड इट इज आलवारा लँडाचेर जरी घर आसलें 72च्या पयलींचें जाल्यार ताका ती सेटलमेंट प्रॉपर्टी म्हणून सर्टिफिकेट इश्यू जातली ताज्या नांवान This is not for the ownership title, this is for the settlement title and legal for the structure. I mean to say that घर is a legal घर हे आमी करता आमी त्या जमनीचो डॉक्युमेंट जो आहा पळय न्ही ह्या सेटलमेंटाच्या हेतून दिवना बट ते लीगल स्ट्रक्चर म्हणून पंचायत दिता आनी सेटलमेंट म्हणून ताका आमचो डेप्युटी कलेक्टर इश्यू करता बरोबर आसा तुजें 72च्या पयलींची लँड जी आसा पळय न्ही हांगासर जाल्लें आसा कितें तर एकदां गांवांनी आसलेल्यो खूब जाणांच्यो लँड आसात आनी तांच्यांनी जे आसा पळय न्ही डिविजन करून करून आपल्या भितर डिवायड करून केल्ले बट ताच्या कडेन ताच्या घराचो टायटल कांयच नाशिल्लो हेज्या निमित्तान ताका टायटल जातलो दुसरी गजाल ताका हावस रिकन्स्ट्रक्शनाक वयता आसतना ताका परत म्हणजे 10 ते 12 ताका सर्टिफिकेटांनी ऑफिसांनी वचपाचें बंद जातलें नाल्यार सनद घेवपाक ताका मागीर फॉरेस्टान चल TCPन चल लँड सर्वेन चल लँड सेटलमेंटान चल हेच्या कडेन मागीर PWDची NOC हाड हे सगळ्यो कांयच लागच्यो ना ताका सुटसुटीत रित्या आपल्या घराची सनद ही दिवपा खातीर ताका ओके जातली पयली सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टराची जाय पडटली ती घेवनूच त्यांनी पंचायतीक किंवा त्यांनी DMAक हें अप्लाय करपाचें आमी ताका सुद्दां हावस ओन बाय जेचेर लागला जेचें घर सर्वे नंबरार लागला ताका इश्यू करता हावस जर सर्वे नंबराचेर लागलेले आसत जाल्यार ताका आमी इश्यू करता आमी ऑलरेडी आमचो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलर इश्यू केलो नोटिफायड करून आमच्या सायटीचेर आसा ओके आयज DMAची आनी हाजी इश्यू केलो सायटीर गेलो DMAचो आनी हाजोय बी सायटीर गेलो आमचो हांवें परत सांगलें सर्वे प्लॅनाचेर घर आसा आनी तेज्या कडेन एनी वन ऑफ द डॉक्युमेंट आसा रजिस्टर्ड कशें आसचें ना 72चे घर जर आसात ओके 72चे घर जे प्लॅनार लागला त्या घराच्यो गजाली करता आमी म्हणजे मूळ गोंयकार जो 21 दीस गांवांत रावतालो आनी आपल्या घराचो जेच्या कडेन कांयच डॉक्युमेंट नासलो म्हाका हें सांगता आसतना खूब खोस भोगता म्हाज्या मुख्यमंत्री टेन्युअरांत आनी मिस्टर मोन्सेरात हाज्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराच्या टेन्युअरांत लोकांच्या मूळ गोंयकाराच्या घराचो प्रश्न आमी सुटावो करता आज वेगवेगळे हायकोर्टात आनी वेगवेगळी डिसिजन जायत आसा रस्त्याक तेकोन आसलेले शॉप सुद्दां
घडये कदाचित 72 बांधलेले आसतले, त्याच्याकडे त्याचे डॉक्युमेंट आसतले, ताजे म्हणजे त्याचे रेव्हेन्यू आपल्या सर्वे मॅपाचेर लागलेले आसतले, रोड मागीर कदाचित केन्ना केन्ना वाडत गेल्ले आसतले आनी आमी तेका इल्लिगल म्हणत आसता. बट ते इल्लिगल न्ही, तर त्या कडेन लिगल सर्वेचेर तेजे लागलेले आसा. बट तो फक्त सर्वे लागला म्हणटा, हातान तेच्या कांयच ना. सर्वे प्लॅनाचेर मार्क दिसता तेच्या, बट तेच्या हातांत डॉक्युमेंट जाय. तेच्या हातांत डॉक्युमेंट जाय म्हणून तेका आमी डेप्युटी कलेक्टराच्या वतीन तुजें घर हें सेटलमेंटान आसा ही एक सर्टिफिकेट दिता आनी प्लस तुजें घर हें लिगल आसा म्हणून पंचायतीच्या वतीन आनी तेका आमी म्युन्सिपालिटीच्या वतीन तेका सर्टिफिकेट दिता. हो सगळो प्रोसेस हो 1 ऑगस्टाच्यान सुरू जातलो. फाल्यांच वयचें न्ही कोणी. 1 ऑगस्टाच्यान सुरू जातलो. डेप्युटी कलेक्टरान 7 दिसाच्या भितर सर्टिफिकेट इश्यू जातली विदीन द 7 days. सेम फॉर्म्युला पंचायती आनी म्युन्सिपालिटीनी 7 दिसांनी हाज्या मदीं जे आसा पळय न्ही ह्यो सर्टिफिकेट इश्यू करपाक जाय. तेजो मागीर आमी तेजो विचार सुरू आहा. सरकार विचार करता. तेका तेणी सर्वे प्लॅनाचेर वचून आपलें घर आसा काय ना तें पयलीं चॅक करप. सर्वे प्लॅनाचेर 1 and 14 चॅक करप हावज ओन बाय आसा काय ना तें आनी तेच्या कडेन एक तरी डॉक्युमेंट आसूंक जाय. लायट बील आसूंक जाय, उदीक बील आसूंक जाय, हावस टॅक्स आसूंक जाय, कितें तरी आसूंक जाय. अशें नासतना कोणूच आसतना तेणी सर्वे प्लॅनाचेर चॅक करचें आपलें घर आसा काय ना तें. एप्रॉक्सिमेटली म्हाज्या अंदाजान म्हणजे आमी अंदाज घेतला त्या नुसार मोर दॅन 1 lakh गोंय भरांतल्यान म्हणजे जवळपास आतां 4-4.5 लाख आमी घरां धरता म्हणजे गोंयान आहा ती वोटींग आनी हेजो जर रेशो घेतलो जाल्यार म्हणजे ही ओरिजिनल घरां. म्हणून हांवें म्हटलां की मूळ गोंयकार ही कोणाचीच अशी घरां न्हू. कारण 72 सर्वे जाल्लो तेन्ना जे आतां बाकीचे उलयता ते लोक कोण येवंक नाशिल्ले. मूळ गोंयकारूच हांगासर आशिल्ले. ओके, तेंची घरां आहा ही आनी तेंच्या घरांक आमी पयले फावटी त्या खातीर हांवें मुद्दामून म्हटलें म्हाका खूब आयचे सर्कुलरां काडटा आसतना म्हाका खूब आनंद जाता आनी खरोखरूच म्हणजे हांव जो मूळ गोंयकार आसलो तांकां ही सर्टिफिकेट तेंच्या हातान पडटा आसतना हो एक आनंदाचो क्षण आसा तेंच्या नुसार. तेजेर मागीर उरतलें. आयचो विशय ताजेरूय बी सरकार जे आसा विचारधीन आसा. सरकार वेगवेगळ्यो गजाली टायम टू टायम करीत आसा. मागीर